भावा भयणीनो, आज आमच्या आस्काऱ्या बागयोन्स वाजाची दोबाजीक परब आमी समोर. आयचे परबेचो विशय तुका जेजू खोलायेन अनुभवून बागयोन्स वाजाचे देखीन उर्बेवंत गोवाय जावंक आमचे शी राव. आतां हें कुटुंब कशें एकठांय जावन संतोशाच्या उल्हासांनी आमी उल्हास सोडुया. व्हडा दबाज्यान आनी भक्तीन हे परबेच्या मिसाक सुरवात दितना गीत गावया. सर्वेस्परा मुखार येयात. मातशी बसुया. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक तशेंच लोक संपर्क साधना उद्देशी ह्या मिसान वांटो घेतल्यांक देव बरो दीस दिवं. देवाच्या उतराच्या उजवाडान 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडे खुशालकायेच्या आनी भक्तीच्या भावनांनी भरून बाग्योन जुझे वाजाचे आमच्या मा दोर्म प्रांताच्या आस्काराचे दोभाशीक परबेचे समोरमणेन आमी वांटो घेता. जायत्या आमच्या भावां भयणींक पोरशी हांगा येवन ह्या परबेच्या मिसान वांटो घेवंक व्हड खोशी आसली, पूण कोवीड महामारीक लागून ह्या दिसांनी आमच्या गोंयान उप्रासलेले परिस्थिती पासत हें करूंक घडोना म्हूण आमकां दूख भोगता. ही परिस्थिती भावार्थान मानून घेवन ही आमची खोशी देवाक उबारुया आनी आमच्या घरांतूच रावून व्हडा खतखत्यान ह्या समारंभान वांटो घेवया. सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी ऑनलायन हे समारंभणेन भाग घेतल्यांक आमचो मायेमोगाचो आनी उनुनीत येवकार. आमी खेरीत भाशेन येवकार दिता आयच्या दोबाजाच्या येजमानांक भोव श्रेश्ठ ऑल्विन बारेटो, आमच्या शेजारचे सिंधुदुर्ग दियोसेजीच्या गवळी बापाक आमच्या उल्याक कान दिवन ह्या मिसाची येजमानकी चलोवंक आनी आमकां देवाचें उतर परगटूंक तो तयार जालो देखून आमी ताका काळजांतल्यान दिन वाचता. भोव श्रेश्ठ आलेक्स दियस ह्या पोर्ट ब्लेराच्या एमेरितूस बिस्पाक आनी भोव श्रेश्ठ लुमेन मोंतेरो आगारताला दोर्म प्रांताच्या गवळी बापाक ह्या आमच्या दोगांय बिस्पांक आनी गोंयच्या पुतांक आमचो मायेमोगाचो येवकार. तेच परी ए परबेच्या समारोमान वांटो घेतल्या सगल्या यादनिकांक, मोठवाशी भाव भयणींक आनी तुमा सोमेस्तांक बाग्योन जुझेवाजाच्या भक्तांक आमचो काळजांतल्यान मायेमोगाचो आनी उनुनीत येवकार दिता आनी आमच्या बाग्योन जुझेवाजाचे विनवणेन सगल्यांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद पडचो आनी देवान आमकां हे कोवीड महामारींतली वेगींच निवारची म्हूण मागता. आनी आतां हे दोबाजीक समोरमणेचें येजमानपण चलोवंक बिस्प ऑल्विनांक विनयता. सगलीं उबीं रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. शांती तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आखी पवित्र सभा कुशालकायेच्या उमाल्यांनी भरून त्रिएक देवाक वाकांटा, कित्याक आयज आमच्या गोंयच्या महादोन प्रांताच्या आस्काऱ्याची बाग्योन जुझे वाजाची दोबाजीक परब आमी समरमता. आमचे श्रीराव ह्या गौलीक वर्साचो हो विशय मनांत दवरून आयचे केरीत भावार्थाचे समरमणेक विचून काडला तो विशय म्हणल्यार तुका जेजू खोलायेन अणभवून बागिवोन तुजे वाजाचे देखीन उर्बेवोन गवाय जावं आमचे श्रीराव. बागिवोन तुजे वाजान ल्हानूच जावन जेजूक बारी वळखलो, खोलायेन ताका अणभवलो. उपरांत आपल्या बागिवो जिवितांतल्यान हो मेळ्ळलो अणभव जियेलो, दुसऱ्याकूय तो वांटलो. जायते आत्मे देवाक जोडून दिले आनी अशें जेजूचो उर्बेवंत गवाय जालो. ताचेच देखीन आनी मोजोतीन आमचें क्रिस्ती जिवीत तसलेच जेजूच्या खोल अणभवाचेर थारायलेले जावंक वयलो बायलो दबाजो आनी गणगण हाचे सोशिल्ली आमी पयस रावूं. काळजाचे खरे भक्तीन आनी आत्म्याचे कुशालकायेन जीव गरज आसा. हे जेजूर अनुभवाचे क्रिस्ती जिवीत आमच्या दिसपट्टी चालीन, वागणुकेन, उतरांनी आनी कोरण्यांनी पोरजोळीत दिसूंक हे मिसा बेटेन आमकां कृपा मागुया. तशेंच कोवीड-19 हे पिडेक लागून आजुनूय संवसार कश्टवता आनी जायतीं जाणां ह्या संवसारांत अटल्ल्यान कश्टवतल्यांक बरी भलायकी, आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाची सवसकाय ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आजून कश्टवतले आख्खे संवसाराक कोवीड-19 हे पिडेंतलो देवान वाटावचो आनी हे पिडेन आयज पुर्यान मरून गेल्ल्यांक सोर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण कोतकोत्यान मागुया. अशा मोगाच्या भयणांनो भावांनो, आयज म्हाका केदी भशेन कुशालकाय भोगता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक, हें मीस भेटोवच्याक, कित्याक हांव जेवाज जावन आसा गोंयकार आनी हांवूय गोंयकार. हे गोंयकाराचें रगत म्हाज्याय कुडीन आहा आनी ह्या पासत ह्या गोंयकाराच्या आमच्या आस्कारीच्या गोंयच्या आस्कारीच्या फेस्ताक वांटो घेवंक म्हाका खुशालकाय भोगता. हें आमकां एक अर्पण आनी ह्याच बसर ह्या खुशालकायेन आमी वांटो घेवया. आमची खुशालकाय केदी भशेन काबार जाता जेन्ना आमी काबार जाता जेन्ना आमी पातो करता. देवा थंय आमी एक ना जाल्यार आमचें खुशालकाय आमच्या काळजान आसना आनी कितें आमकां पयस दवरता देवासून तें पातक. आनी ह्या पासत मिसाचे सुरवेकूच आमी देवा लागीं आमच्या पातकांची बोगसणी मागुया आनी केदी भाशेन ह्या बोगसणेचे रितीन आमी वांटो घेवया. सोम्या जेजू, आमचे क्रिस्तीक धर्मीक रिती पाळटना बायलो दबाजो, गणगण, बोवाळ, लोक आनी पोलकेपण हाचेर आमचें सगळें ध्यान मन गेलां. आमच्या ओर्ताबोरीत क्रिस्ती जिविताक तुजो जेजू खोल अनुभव निबेल गरजेचो हें जाणा जावनूय तुजो अनुभव नासून आमचें जिवीत वाजाचें ओट रूच आनी उर्बा नासलेलें बेसारमायेचें जालां आनी अशें हेरांचेंय जिवीत आमी कोडू केलां. आमी चुकल्या सायबा. क्रिस्ता जेजू, तुजो खोल अनुभवाचो फोल आमचे बरे देखी चालींतल्यान दिश्टी पडूंक ना. परतेंच जाल्यार आमची क्रिस्ती जिविताचे जायती वायट देख जाल्या. बरो आनी भेटलेलो क्रिस्तांव आनी खरो पाटलावदार कसो हांव जिवंक ना. साबार पावटी म्हज्या धर्माचेर आनी दोर मुनियाऱ्यांचेर आड जायतें उलयलां आनी दुसऱ्यांकूय ताचे विशीं विटायल्यान. ही वायट देखीक लागून जायत्यांनी देव धर्म पुऱ्यान सोडून दिला. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या जेजू, तुका खोल अनुभवलोलो पाटलावदार कसो धार्मीक, समाजीक, कुटुंबीक, राजकरणीक आनी हेर मळार म्हजें जायतें बरें करूंक येतालें. अनीत, फोटिंगपण, भ्रश्टाचार, लॉंच, नागोवण्यो, दुस्मानकाय आनी हेर वायट आदारून क्रिस्ती जिविताचीं तत्वां हांवें माडयल्यान. कोस, धुमालो, बोगलांटां, बेमान आनी उणेपण भोगचें पडलां तेन्ना बाबाट उणो जायत गेला आनी निराशीपणाक सांपडून बरें करचें सोडलां म्हूण दूख भोगता. सोदपदवेदार आमची काकूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. देवान आमकां दिल्ल्या बागयोन्स देवाजा पासत आनी हेर घेतिल्ल्या साबार तरेच्या उपकारां आनी देण्यां पासत मोहिमा गावन कुशालकायेन त्रिएक देवाची वाखाणणी करुया. Moima deva sorgiani shanti Tacharista samsari sorfes pora deva sorgi charaya sopoteda deva leva papa amito kanusta kota amito kadinasta dolciato voi mova Shanti Tacharista samsari Somia Jesu Christa Papacha eglasputa Somia Deva Deva Ceceni Sosarace Papacha प्रार्थुया. देवा तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सान जुजे वाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबीक आसियाच्या सिमांक पर्यंत पोरजोलेली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोट घटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलेली तुजे पोर्शीक तुजे दयाल दीस घाल. ताजे मजतीन आमचो बाबार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी सुवर्तमान जे सुवर्तमानांची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. ह्या मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयल्या वाचपांत जेरमियास प्रवाद्याची कबर केल्या. देवान जेरमेसाचेर आदींच फुडें आपलो शिक्को मारून दवरलेलो. हाचो पुरावो म्हणल्यार कुसवें आकारचे आदीं पर्यान आपणें ताका वळखलो म्हूण देव खात्री दिता. तितलेंच न्हय, जल्मूच्या आदीं ताका संस्कारला आनी प्रवादी कसो नेमला आनी हेच कारणाक लागून कोणाचेच मुखार ताणें कांपची गरज ना अशें धीर दिता. दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलो आपूण जेजूक वळखता आनी खोलायेन ताचो अनुभव घेतला ते विशीं इल्लें तरी हे वाचपांत मेळटा. शिव वर्तमान पुरगोटप म्हणजे आपणाक कितें तें आनी सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर कसो आपूण सोगटांक सगोट जालो तें कोरीतकारांक बरोवन आपणा विशीं गवायकी दिता. शिव वर्तमानांत जेजूच्या पाटलावदारांची खबर सांगल्या. जे तरेन आपल्या दोनयांक ताणें खोलायेन अनुभवला तेच तरेन ताका आनी ताची शिकोवण ते परगटोवंक वेतात. देखूनच भिरांकूळ परिस्थितीन मदें पर्यान 72 जाणांक दोगा दोगांक जेजू पाठयता. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेमियस इलिकियाचो पूत याज्ञिकी घराण्यांतलो, अनातोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताचीं उतरां हीं. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका, हांव तुका धाडटा तांशेशी तूं वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियोवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवय हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटून आनी मोडूंक उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगल्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. भाग्योन जुजेवाज दर एक आपल्या जिविताची घोडी बापाच्या हातान घालून जियेलो. आमचें जिवीत तसलेंच एक दिसपट्टें समर्पण करून बसावन आमचो जबाब स्तोत्रांतल्यान दिवया. She बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बराबर हांव जुदेव जालो. समोर्ती काल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जरूय हांव समोर्ती काल ना तरूय समोर्ती काल आसलोले पोरीं जालो. तशेंच समोर्ती विरेत आसा तांकां जोडून घेवंक जरूय हांव देवाचे समोर्ती विरेत ना आनी क्रिस्ताचे समोर्ती काल आसा तरी समोर्ती विरेत आसलोले पोरीं जालो. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बराबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शिववर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शिववर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया आनी कुशालकायेन उद्गार गावया. Sol, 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 sol. Sol vespora, sol, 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 sol. Sol vespora, sol, sol. Sol, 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 vespora, sol, sol. Puri babo, lushi soli. Sore quota, sol, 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 sol. Sol vespora, sol, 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 sol. Sol vespora, sol, sol. Sol, sol, sol vespora, sol, sol. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सुमयान आनीक बियास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें ताका म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदीं मेंढरे कशी हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोतराय दवरात. बोगशें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय नगरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. कोरांगोरी भोंवूं नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुमी आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. बखानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या म्हाकाच्या भयणानू भावानू, हांव पादिगार कसो एका इगोजेन आसलो आनी एक दीस म्हाज्या सरमावान धाकटुलो सरमावान केलो आनी म्हटलें, जे कोण जेजूचो मोग करतात ते सगळे हात वयर काडात. आनी म्हाका खुशालकाय भोगली पळोवंक की सगळ्यांनी हात वयर काडलेलो. म्हाका बरें दिसलें की म्हाजो लोक जेजूचो जायतो मोग करता म्हणून. मागीर दुसरो प्रश्न हांवें तांकां विचारलें, जे जेजू पासून मरोंक तयार आहात ते हात वयर काडात. आनी परतून म्हाका खुशालकाय भोगली पळोवंक की सगळ्यांनी हात वयर काडले. आनी म्हणलें, काय बरें क्रिस्तांव म्हाजे जेजू पासून जीव दिवपासून तयार आहात. मागीर हांवें तांकां म्हटलें, पळय जेजूक आतां तुमी मेलेले नाका, पूण जेजू जाय धाकटुले तुमी एक साक्रिफीस करूंक आहा तुमी तयार? आनी सगळें म्हटलें, वय आमी हांव तयार. पूण तें म्हाका बरें लागलें. मागीर हांवें तांकां म्हटलें, पळय जे तुमच्या बोल्सान जे तुमच्या आंगार भांगार आहा, बोल्सान पयशे आहा ते काडून गोरिबां पासत जेजूच्या नांवान हाडून आल्तारा धरात. कोणूय ना जालो. आमी जेजू पासत जीव दिवन तयार हांव, पूण आमच्या भांगार वचना काय बाबा. आनी हांव थोड्यांचे पळयतालो भांगार भरलेले आंगार तांचे. हांव बसलो पळोवंक. मागीर एक पिसो कसो कोण दादलो आमच्या पॅरिशीन आसलो. केन्ना केन्ना तें पिशेपण चलतालें, केन्ना केन्ना तो काम करतालो आनी चड करून जायते फावटी म्हाजे कडेन येवन तो पयशे मागतालो जेवच्याक. तो पयलो भायर सरलो, पाटी बसलेलो, येयलो आनी आपलें घडयाळ काडलें. तें चलता चलना तें हांव नको आसलो, पोन्नें घडयाळ आनी 50 रुपया कोणें दिलेले ताका जायत तेणें हाडून आल्तारार धरलें. मागीर शकतान एक तरणाटो भायर सरलो आनी तेजे कडेन पयशे आसले ते थोडे तेणें हाडून आल्तार धरले आनी सुरपय काडून भांगाराची ह्या तरणाट्यान हाडून आल्तारार धरली. आनी अशें आनी एक दादलो वयर येयलो, सुरपय आसली ती काडली आपल्या गोंयान, तेणें धरलें आल्तारार आनी आपली काजारीची मुदी भांगाराची मुदी काडून धरली आनी थोडे पयशे धरले आसले बोल्सान पळय ते. हांव बसलो तरी पळोवंक. एक 7-8 लोक वयर सरलो जातले, 200-300 लोक आसलो. बायलांच्या गोंयान थोडे भांगार कुयटाक हाल तेंचे घोव कुयटाक घातले आनी कितें, पूण तेंच्यान तकली खाला घातली आनी बसल्यात. मगर बापूय न्हू हे लोक जीव दिवंक तयार आसले, पूण धाकटुलो साक्रिफायस करूंक गरिबांक जेजूच्या नांवान दान दिवंक ते तयार नासले. मीस जाल्या उपरांत एक जाणटी बायल म्हाका मेळोंक येयली. ना तिका घोव नासलें, ताका भुरगीं, पूण जायतो पोंटलो आसलो, जायते पयशे तिजे कडेन आसले. हांवें म्हणलें ताका, भाय हांव सलमान तूं पयली येतली म्हणून तुजें कोण ना पळय. आं सॉरी, तेज्या आदीं मीस जाल्या उपरांत हांवें तांकां सांगलें लोकांक जे कोणें दिलें, हांवें म्हणलें तुमचें भांगार कितें आहा तें घेवन वचात, हांव तुमची परिक्षा घेतलो, घेवन वचात. ते घेयना जालें, पूण हांवें जबरदस्ती तेंचें भांगार कितें आसलें तितलेंय परतून दिलें. पूण पयशे व्हरोन जाले 480 रुपया आल्तारे जाल्ले, ते काडून हांवें सिस्टरींग कडेन दिले आनी म्हणलें गरिबां पासत वांट ते. मीस जाले उपरांत हांव ऑफिसान बसलो, बायल येयली, जाणटी बायल. हांवें म्हणलें आगे हांव समजलो तूं पयली येतली म्हणून, हें तुजें कितें दवरलां तर कितें घेवन येतली म्हणून. आनी तेणें अशें म्हटलें म्हाका, जाणा फादर म्हाजें मन आसलें येवंक ना येवंक, येवंक ना येवंक, पूण हांव जाण आसलें जाल्यार की तूं परतून दितलो आसलो म्हणून हांव येवपाची. जेजू पासत साक्रिफीस करूंक कोण तयार ना. कित्याक तयार ना आतां हांव चिंता, कित्याक तयार? ते जेजूक वळखतले, तेणें जायते सर्मा आयकले जेजूचेर, जायते मागणी तेणें केली, मिसाच्या मिसाक आयताराच्या मिसाक येताली, आनी जेजू पासत साक्रिफीस करूंक तयार नासले. मागीर म्हाका कळ्ळें कारण जावन आसुकूच, कित्याक जेजूक ते केन्नाच मेळोंक ना, जेजूचो अनुभव तेंच्या काळजान केन्नाच जावंक ना. आनी हे पासून आमी पळयता जायते जाण पोटा वयता, जायते बावडी पोटा तांकां केन्ना केन्ना जेजूचो अनुभव मेळटा, ते येवन सगळे घडयेक विकतात. एकलो जाणा हांव तेजे कडेन वायन शॉप आसलें आनी हें वायन शॉप ताणें विकलें नाका म्हणून, आपूण सोरो दिवन लोकांक पिडे करता म्हणून, आनी ते पयशे काडून तेणें ते पोटा गांवांक धाडले. जेजू मेवल्या उपरांत आमकां कांय नाका, जेजूच आमचें सगळें. पूण जेजूक आमकां जेजूचो अनुभव मेळोंक जाय. We know about Jesus, आमकां जेजूचे बद्दल आमी जायते जाणा, पूण जेजू आमकां मेवला जायत, जेजूचो अनुभव आमी घेतला जायत. म्हज्या जिविताची काणी हांव सांगूंक सोदतां मगर बाबू न्हू. हांव एक दीस एकदम टेंशन आसलो आनी हें टेंशन हांवें म्हज्या पाद्री भावांक सांगलें, बाबा म्हाका इतलें टेंशन जालें, इतलें टेंशन जालें, हांव पिसो कसो जाता. आनी ते म्हाका बुजोवन दिताले, वय खरें, पूण म्हाका शांती मेळोन नासली. आनी हांव काडलो आनी कपेलान गेलो. कपेल व्हडलें आसलें, ते कपेलाच्या शेवटीच्या बांकार हांव बसलो. जेजूक हांवें पयलें सांती साक्रामेंताचें नदर घातली आनी अशें म्हटलें, जेजू तूं जाणा हांव कसो कितें जालां, म्हाका कसलें टेंशन म्हाका भोगलें, कसलें टेंशनान हांव आहा, हांव आनी उलोवंक सोदिना, हांव तुका आनी कांय सांगूंक शकना, सांगूंक सोदिना. आनी उगीत रावलो. फकत म्हजी नदर जेजूचेर आसली, फकत म्हजी नदर जेजू आसली, एक उतर आनी उलोवंक ना. पूण तेन्ना जेजू म्हाका म्हाज्या लागीं उलोवंक लागलो. म्हाज्या काळजान जेजून शब्द घाल्ले आनी कितें म्हण घाल्ले, तूं दूख मागतालो न्हू. हांव चिंतूंक पडलो, हांव दूख मागता, कोणें दूख मागता, कोण म्हणटा दुखीचें आमकां पयस कर. आनी हांवें म्हणलें हांवें दूख मागला? आनी जेजू म्हणटा वय तूं दूख मागतालोय. आनी म्हाका उगडास केलो, जेन्ना तूं हॉस्पिटलान गेलोलोय तेन्ना तुवें पांय मोडलेले, तकली फुटलेली, पेकोट मोडलेले, हात मोडलेले, असले लोकांक तुवें थिंगा पळयलें आनी म्हटलें काय सोंसतात जाय ते, म्हाका थोडो अनुभव दी ताजो. हांवें तेजे कडेन मागलें, म्हाका उगडास नासलो. हांवें म्हणलें वय, but I was asking for a physical pain, म्हाजे कुडीचें दूख हांव मागतालो. आनी तेन्ना जेजून म्हटलें म्हाका मनाची दूख ओदी व्हडली, तूं मनाची दूख सोसूंक शकताय जाल्यार तुज्यान कुडीची दूख केन्नाय सोसूंक जातलें. मगर बाबून न्हू हांव एकलोच बसलेलो, म्हाज्या दोळ्यांसून दुकां येयलीं. दुकां कसलीं? खुशालकायेचीं दुकां, बुजवणेचीं दुकां. म्हाका जेजू म्हाज्या बराबर आहा म्हणून, जेजून हें दूख धाडलां म्हणून हांव जाणा जालो आनी भायर सरलो खुशालकायेन. आनी म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलें मागो नाका, जेजून म्हाका जाप दिलो. हो अनुभव जेजूचो हांवें घेतला. होच अनुभव हांवें एका बेबद्या मनशाक, तो येयलो, बायल तेजी कंप्लेन करून हांवें ताका आफयलो आनी बायल तो बसला आनी तो सगलो बायलेचो गुन्यांव करता. बायल असली आनी बायल तसली आनी फादर म्हाका हांव सोरो पियेता, त्या बायले पासून पियेता आनी अशें जायते बायलेची कंप्लेन करूंक लागलो. काम करिनासलो, सोरोच पिवन दीसभर काडटालो. आनी ताका म्हटलें बाबा म्हाका कांय आयकोपाचें ना, तुजें आयकोपाचें ना, तुज्या बायलेचें आयकोपाचें ना. वच कपेलान, बस कपेलान, फकत जेजूक पळय आनी जेजूक सांग जेजू म्हाज्या लागीं तूं उलय. आमी वयता कपेलान, आमी जायते बरें उलयत आसता, घडये जेजूक आयकोंक सोदिना, जेजू आमकां सांगता. आनी तेन्ना तो कपेलान गेलो. 15 मिनटां तो भायर सरलो आनी म्हणूंक लागलो फादर म्हाज्यान थिंगा बसूंक जायना, म्हाका कितें जाता, आयज पासून हांव सोरो सोडटा, आयज पासून हांव म्हजें जिवीत बदलता. आनी सोरो सोडून जिवीत बदलून तेणें धाकटुल्या कंप्युटर शॉप घातलें. आयज पासून हांव तो त्या गांवांत गेलो, तो म्हणटा बिशप यो कितें घे म्हाजें कंप्युटर जाल्यार कंप्युटर घे, तुवें म्हजें जिवीत बदल्लें. आनी म्हणलें हांवें बदलूंक ना, जेजून तुजें जिवीत बदल्लां. आनी तो त्या दिसा हुंय आयज पर्यंत केन्नाच मीस सांडिना, दिसाच्या दिसा मिसाक वता. हें जावन आसा तेजे अनुभव, जेजूचो अनुभव तेणें घेतलेलो, जिवीत बदल्लें. आमी थोड्या दिसांनी फाटीं 2 तारखेर ह्या म्हयन्याची आमी फेस्त केला. उगडास आसा तुमकां कसलें फेस्त केलां? म्हाका उगडास ना. कसलें फेस्त केलां आमी 2 तारखेर ह्या जानेवारीचे? आं, 3 राजांचे, राजा विवान मनशाचे एपिफनी. आनी तेंच्यांनी पळय कितें केलें, ते येयले ते नखेत्र आनी जेन्ना ते जेजूक सांबाळ्ळे, जेजूक मेवले, तेंच्यांनी आदली वाट सोडली, नवी वाट घेतली आनी ते दुसरे वाटेन गेले, जिवीत बदलून दुसरी वाट तेंच्यांनी घेतली. आयज आमी आयकता आमच्या पयल्या वाचपान कितें आयकता? आयकता की साव सॉरी आमचो जेरेमिया देवान ताका कुशपेन संस्कार आदींच, कुशपेन येवचे आदींच देवान ताका कितें भशेन वळखलो. जेन्ना तो जल्माच्या आदीं ताका निवडून काडलो आनी मागीर ताका प्रभावी करलो. पूण सगलो गो देव तेज्या बरोबर आसलो, देव ताका बळ दितालो आनी तो भियेलो कित्याक तो जाणा आसलो की देव आपणाक हे दुस्मान आहा तें वायट करता तेंचे तांय धाडटले म्हणून, देवाचेर आड आहा तेंचे तांय धाडटले म्हणून आनी भियेलो. आनी जेजू तो म्हणटा ना सायबा, जायते जायते आमचे भुरगे म्हणटात न्हू देवा आमची पाद्री कोणाक देव आपयता तेन्ना वय वय म्हणटात, मागीर ते म्हणटात ना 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 लास्ट मुमेंट नाका, संवसार संवसार जावो, भियेतात. हांगा हो जेरेमाय भियेलोलो, घाबरलोलो. आनी जेजू तो आपलें कारण सांगता, जेजू हांव वचूंक शकना कित्याक हांव फकत भुरगो आनी म्हाका उलोवंक जायना. जेजू खेरीत भाशेन ताका आपलो अनुभव दिता. जेजू तेजे लागीं बसता, एक इस बसता तसो जेजू तेचे बरोबर बसता आनी जेजू म्हणटा भियेनाका जेरेमाया, हांव तुज्या बरोबर आहा, I am with you आनी हांव म्हाजी उतरां तुज्या तोंडाक घालतलो, तुका कांय चिंतपाचें नाका, तुका कितें तयारी करपाची गरज ना, हांव म्हाजी उतरां तुज्या तोंडाक घालतलो, वच. आनी हो भुरगो भियेता, एक प्रवादी कसो राजांचेर आड येता, तांकां देवाची खबर सांगता, भियेनासतना त्रासान भरलेलो, त्रासान सांपडलेलो, तरी तो फुडो करता आनी उलयता. की देवाचो अनुभव ताका मेळलेलो, देवाचो अनुभव मेवल्या उपरांत मगर बाबा न्हू आमी सगळे बदलता. देवाचो अनुभव तर आमकां मेळोंक ना, आमी बुश्टे क्रिस्तांव क्रिस्तांव कशें नांवान. आनी ह्या पासत आमचो पाप फ्रांसीस फ्रांसीस पाप साहेब सांगता आमकां की क्रिस्तांव जावन आसात जांकां जेजूचो अनुभव मेवला ते क्रिस्तांव. आमी क्रिस्तांव हो प्रस्न आमी आमकां विचारूंक जाय. म्हाका जेजूचो अनुभव केन्ना तर मेवला म्हाज्या जिवितान? हो प्रस्न आमी आमकां विचारूंक जाय. आमी पळयता की सांव पावलूचें वाचप केलां आमी. सांव पावलू लोकांक मारतालो, जेजूचेर आड आसलो, जेजूक तो जेजूचें नांव आनी क्रिस्तांव काबार करूंक सोदतालो. आनी जेन्ना ताका जेजूचो अनुभव मेवता कितें तो करता जायत, कितें तो करता जायत, तो आपलें जिवीत बदलता, जेजूक तेकून रावता आनी ह्या जेजू पासत तो सुवर्तमान परगटूंक भोंवता. देवाचें उतर भर आनी जेजूशीन लोकांक हाडूंक वावुरता. जायते दीस आड येतात तो भियेना. घडये जायते जाणांनी तें मना पासून घातलें जायत, तूं करता हें, कोण तुका फारीक करता हें करूंक? आनी तो म्हणटा म्हाका कसल्या इनामाची गरज ना, हांव करता कित्याक हो जावन आसा म्हाजो कायदो करूंक. हांव सोगते कडेन आनी तो जीव आसून जायते जाणांक मारून उडयतालो, आतां सगळे कडेन जीव जीव लोकां कडेन जीव जाता, गरिबां लोकां कडेन गरीब जाता, सगळ्यां लागीं तो एक जाता आनी तांकां सगळ्यांक जेजूचो अनुभव दिवंक वावुरता. He changes his life. तो आतां मरोंक तयार जाता जेजू पासून. जो दुसऱ्यांचो जीव काडटालो तोच जेजूचो अनुभव मेवल्या उपरांत आपलो जीव पासून दिवंक तयार जाता. तो सांव पावलो. आमी पयला आमच्या सुवर्तमानान जेजू 72 मनशांक धाडटा बेतर लोकांक हें परगट करूंक, जेजूचें राज परगट करूंक. आनी तांकां कायदे घालतात. आनी जेजू जाणा की थोडे तांकां मानून घेवचे नात म्हणून, जेजू जाणात थोडे तेंच्यार आड येतले म्हणून, जेजू जाणात आतां तेंचो लक्ष दुसऱ्या जाग्यार वचूंक फावना, फकत लक्ष आसूंक जावो सुवर्तमानाचेर जेजूक परगटूंक. हो अनुभव तेंच्यांनी घेतला तो लोकांक दिवं. आनी तो म्हणटा दुसऱ्या दुसऱ्या घरांनी, ज्या घरांत तुमी भितर सरतात त्या घरान तुमी रावात, तुमकां येवकार मेवता थिंगा रावात, तुमकां जेवणाचें पडूंक ना हांव आहा, तुमकां जे कोण तुमकां जेवण वाडटा तें तुमी जेयात. व्हडले व्हडले आमकां दुकराचें मांस जाय, आमकां हें जाय तें नाका, तें जेयतात तें तुमी जेयात, तेंचे लागीं एक जायात. पयशे मातसो भियेनाकात, तुमकां म्हाजो अनुभव आहा, हांव तुमच्या सांगात आहा, तुमकां म्हणल्या भाशेन धाडटा हांव. आमचे कोले बोले आहा तेंचे मदें एक ल्हान मेंढरूक कशें फुडो करात, भियेनाकात, म्हाजो अनुभव तुमकां मेवलेलो आहा. I am with you. आतां नदर मारुया आमच्या सांताचेर. हो ल्हान आसतना एक थिंगा भुरगो आसलो पास्कल नांवांचो, आनी हो पास्कल तो ह्या आमच्या भाग्यवंताच्या मिसाक वेतालो. आनी मिसाक वेता तेन्ना तो कितें भाशेन मीस करतना तो सांव जोजफास वयर उबारतालो, पांय तेजे जमली नासले वयर वयर, आनी तो तेज्या काजुला घालून हात घालून ह्या कपड्यांक तेज्या तो ओडटलो ताका खाला. अनुभव ताका मेवलोलो 5 जाबाचो. ताका न्हू जायते जाणांक तो मागणें करतना पासून तो ताका उबारताले, देव ताका उबारतालो. हो अनुभव तेंच्यांनी पळयला. आनी हो सांव जेबास जेन्ना ताका जेजूचो अनुभव मेवलो तेन्ना तेजें काळीज शांतीन नासलें. हो संग जेजूचो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक, जेजूची खबर बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक श्रीलंका क्रिस्तांव दोन काबार जालोलो लिपोन थोडे लोक आसले तांकां मेळोन सगळे भाशेचें काम तो करूंक लागलो. कुलीचें काम, पदराचें काम, निस्तेकपाचें काम, सीख लोकांक तो पळयतालो. एक डॉक्टर जालो, एक नर्स जालोलो. कोणाक घरां नासलीं तांकां घरां बांदून दिलीं. स्वता पेदांव जातालो आनी खून पासून काडून तांकां पुत्तालो. हें सगळें ताणें केलें सोसून, दूख सोसून, लिपोन वचोन. एक बिजनेसमॅन कसो वचोन तो लोकांक मेवतालो आनी तांकां मेवल्या उपरांत जेजूची ओळख दिवन जेजूचे अनुभव आपणाक मेवलेले ते तांचे लागीं शेअर करून तांचे लागीं आपलें सगळें सांगून तांकां तांकां आपलें करतालो, जेजूचें करतालो, जेजूशी नाडटालो. सादें जिवीत तो जियेलो, दुखेस्त जिवीत तो जियेलो. जायते 8 ते जेलीन पासून घातलो, सगळें तो सोसूंक तयार जालो फकत त्या जेजू पासत. मगर बाबांनी न्हू म्हाजो हो प्रस्न जेन्ना आमी आस्कारीचे परब करता, म्हाजो हो प्रस्न जर एकल्याक तुमकां, तुमी पळयात कितल्यो आसा तुमकां जाल्यान, आपल्यो आसा कितली ती पळयात आनी आपणाकूच विचारात, हांवें जेजू पासत कितें केलां. एक दीस तरी जेजूची खबर हांवें कोणाक सांगल्या जायत, एक दीस बरी खबर आनी दुसऱ्या बाबार्थ्यांक हांवें दिल्या जायत, एक दीस केन्ना हांव वचोन तेंची सेवा केल्या जायत, सीख लोकांची सेवा केल्या जायत, कोणाक गरज आसा तांकां केन्ना आदार दिला जायत, दुखेस्तांक हांवें घडयेक बुजोवन दिल्या जायत, दुकान सांपडलेल्या बरोबर हांव रडलां जायत. हांव एक क्रिस्तांव कशें म्हज्या जिवितान हांवें कितें केलां. आतां आमकां संदी आहा, आमी फेस्तां करता, सगळ्यांच्या घरान कोंबी आसतली, दुकराचें मांस आसतलें करून फेस्त आमचें आस्कारीचें, पूण तें म्हत्वाचें. आमी क्रिसमस केला हालींच आनी क्रिसमसा टायमार आमी जायते फावटी क्रिसमस केला आमी जेजूचे सुवातेर आमी सांता क्लॉज वयर करून आमी ताका वयर घातलेलो आहा. आनी जायते लोकांक अशें दिसलें की सांता क्लॉज जेजू म्हणून तेजे केलेले सांता क्लॉजाक उजो पासून ताणें लायलो. आमी कोणाक परगट्टा आमच्या जिवितान? आमची घरां सोबीत सुटून आमी नेटयता नाताले दिसा, ही बायलीच कोणा भितरल्यान आमचें कितें जालां जायत, हे जेजूक आमच्या येवकार दिवपाक आमी कितें केलां जायत ओतमींक. आतां आमची सिनत येता, ह्या सिनतीच्या टायमार आमी कितें करतले? आमची इगर्ज कशी सुदरोंक अदीक पवित्र करूंक आमी वावुरतले? हें काम फकत बिशपांचें आनी पाद्रींचें अशें आमी म्हणटले. पाप साहेबाक जाय तुमी वांटो घेतलेलो, पाप साहेबाक जाव तुमचें मन तुमी सांगलेलें. आनी हांव रावता मगर बाबेन न्हू की खेरीत भाशेन तुमी आमची इगर्ज तुमच्या मना प्रमाणे सोबीत सुंदर जातली, पवित्र इगर्ज मात जातली आनी तुमचो आदार आमकां चड गरजेचो. May God bless you and may God be with you. देव तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी देव सदांच तुमचे ताय आसूंक येत म्हजे आवडे आयच्या तुमच्या आजकालच्या फेस्ता दिसा. आमेन. ह्या खुशालकायेच्या दिसा आमी खेरी भाशेन उबी रावया आनी आमची मागणी, आमच्यो गरजो ह्यो सगल्यो आमी देवातांय घालुया. तेच्या आदी आमी सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोदपूर बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल उपदेश सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर देवा बापाच्या उजव्याक बसला तूं तांची जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मगर बाबू न्हू जेन्ना आमी देवाचेर इतलें सत मानता देवाचेर आमकां विस्वास आहा ह्याच विस्वासान आमची मागणी आमी ह्या खुशालकायचे दिसा ताचे थंय घालुया. आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी पाद्रींनी आनी मोटवाशांनी आपल्या खासगी तशेंच म्हणयारी जिवितान जेजूचो खोल आनी खाशेल्लो अणभव घेवंक आनी होच अणभव मोगान केल्ले सेवेंतल्यान दाखोळ करूंक आनी तेंच करूंक आपले पोरजेकूय ते स्फुर्ती जावचें म्हूण आनी अशें आपल्या जिवितांतल्यान जेजूक हाजीर कोत्तले ताचे उर्बेवंत गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची सेवा करतना धर्मा विशीं कसल्योच आडखळी घालिना जावंक पूण सगल्यांक आपलो धर्म पाळूंक आनी देवाक खोलायेन वळखूंक अणभवूंक आनी हाचे गोवाय जावंक सगल्यो सवलती आनी सोंपेपणां दिवंक मागतना आमच्या गोंयांत विधानसभा हिच्यो जावच्यो आसात त्या वेंचणुकांतल्यान बरो आनी नितळ सरकार आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. बागीवन जुसे वास आमचे दियोसेजीच्या आस्काऱ्याची दोबाजीक परब आयज पाळटना ताचे मजतीन आमचे दियोसेजीचेर भरपूर बापाचो आशिर्वाद देवूंक आनी ह्या गोवळीक वर्साचो विशय आमचेशी राव मनांत घोळोवन जेजूकूच आमचे मदें दवरून दियोसेजीच्यो तरेकवार फुडल्यो येवजण्यो आनी पावलां पुस्कोळ ओत्मीक बरेपणां आनी सुफळाय आमकां बावार्थ्यांक हाडूं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. जुसे वाजाक सांत म्हूण परगटल्यार आयज ह्या वर्सा आठवे पावटी ही दबाजीक परब आमी पाळटा. हो उमोर उगडास काडून बापाक सदांच दिनवाशी रावूंक दियोसेजींत आनी केरीत सांकवाळे सांतवारींत चलतल्या साबार ओत्मीक कार्यावळी वरवीं ताचें देवोसांव सगल्यांक चडत वाडत वचूं सांकवाळे गांवचेर बेसावां पडचीं म्हूण तशेंच आमच्या गोंयच्या मान्यवंत पाद आग्नेल पुताकूय बेगीनूच सांताच्या वर्गांत भितर काड म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत आख्खे पवित्र सोबेची बिस्पाची परिशोद सिनड ऑफ बिशप्स जाची तयारी आमी गेल्या ओतुमरांतान सुरू केल्या, जी केरीत भाशेन पोरजेचेर लक्ष घालून येवजिल्ली आसा आनी 2023 ह्या वर्सा ती सोंपतली. ही लांबदीक म्हत्वाची यात्रा पवित्र आत्म्यान चलोवची म्हूण आनी अशें पोरजेच्याय सहकारा वरवीं हे परिशोदीचो सुबाम ओत्मीक फोळ आमचे आख्खे पवित्र सोबेक फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आख्ख्या संवसारांत ओंतेल्लेली साबार आमची भावां भयणां जांचे खातीर कोण मागतलो ना, अदीक करून कोवीड पिडेक लागून मरून गेल्ल्यांक सोर्गी सूख दी म्हूण मागतना आजुनूय हे पिडेक लागून कश्टवतात तांकां फावो तो आदार आनी इलाज मेळूंक आनी आख्खो संवसार हे कोवीड पिडेंतलो मेकळो जावंक आनी हेर पेस पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगार बापा, तूं जाण आसा मोगाचो बापूय आमचो, आमची जायती काळजी घेताय, आमकां तूं राखताय आनी सांबाळटाय. बापा, सगळे विस्वासान ही मागणी घेवन आमी तुजे थंय आयल्या, ती सारकी पावली, कारण ही मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. परिशोदेची पुस्तिका आनी कवाथ्याची रोपी. आमची परिशोद सिनोड चालू आसा. 2023 ह्या फुडल्या वर्साक ती सोंपतली. एके दुसरेच तरेची ती परिशोद म्हणजे परिशोदेचेर पयलें लक्ष घालून सुरू केल्ली परिशोद ही. आमचे लागीं जें कितें मागलां तें आमी बरोवन दिलां. जशी ही कवाथ्याची रोपी वाडून व्हडली जातली आनी फळ दिवंक पावतली, तशीच ही परिशोद ओत्मीक वाटेन भरपूर फळवंत जावचें म्हूण हें आमचें कोशीक बापाक भेटोवया. बरोबर भाग्यवंत जुजेबाजाचे परबेक 9 दिसांची तयारी आमी सुरू केल्ली ती आयज तेंगशेक पावल्या. हे तयारेचो जो ओत्मीक फोळ आमकां मेळ्ळा तो सगलो आमी बापाच्या हातांत घालता आनी तो आमच्या जिवितांत जिवंक आमी भास दिता. कोवीड-19 पिडा झुजचे उपाय सॅनिटायझर आनी मास्क. जायतो काल जालो कोवीड-19 ही पिडा आमी झुजत आयल्या. जायते जाण हो संवसार सोडून गेले. हे पिडेंतल्यान जायते आमी शिकल्या. देव फावो तो जागो आमी दिवंक ना. आमच्या बोलाचेर आनी हुशारकायेचेर न्हय, पूण ताचेरूच पातयेवंक जाय. हे पिडेक लागून आमी जें सोंसलां आनी सोंसता तें आमचें आमी आख्ख्या संवसाराचें दूख बापाच्या हातांत घालुया आनी ही पिडा सारकीच नोपयत जावची ही आमची कोशी तूं स्विकार कर बापा. उंडो आनी सोरो ह्या उंड्या सोऱ्याच्या दाना बरोबर आमचे हे भेटेन मानून घे बापा. जावं आमचे सूख दूख, आमचो वावर धंदो, आमचे बरी भलायकी तशीच पिडा, आमच्यो येवजण्यो, आमची फामील, सोयरे, सगलो संवसार आनी आमची जिणेची ताका आमी अर्पिता. ही देणी बदलून तुज्या पुताच्या मासा रोगतान आमकां करून दी जें आमी शेवंक आशेता. ही आमची आसा आनी हेर सगलें आमी तुका हे दानांतल्यान भेटयता बापा. दानान तयारेचो आनी ती देवाक भेटोवचो वेळ हो. हे दाना बरोबर आमचीं काळसां, आमचें सूख दूख, आयचे परबेची खुशालकाय आनी सोर्व आमगेले ह्या उंड्या सोऱ्या वांगडा वेदीचेर दवरुया. गीत गावया तुकाच बापा. उशा मोगाच्या भयणानो आनी भावानू, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गीच्या बापाक, आमच्या देवाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन. भोव मोगाळ बापा, सांजुया वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांच्या आस्कार्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर कोणवाळीन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी इंदेणी भेटोवंक आनी ह्या जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाच्या समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पूर्ण जिवनपणान उगडापो जालोलो तुजो मोग मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोदपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळयेन सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवणेन आमचें गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पोरी जेवण जातोच ताणें आपल्या हातांनी काल घेतली, तुका नव्यान दिन वारलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणी करोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूण परगटुया. Sommia Gesù, ami odokata, ami nekashi nepieta, di body tu vuoi vareso, ami tuce moro purgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पूर्ण जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पिर्तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलेट मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगती ताचो ताचो पती जुझे भगिवंत धर्मदूता भगिवंत जोजफ वाज आनी सगल्या सोफकाली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर साश्टाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपरबेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. कितें भशेन आमी जेजूक आर्गां दिवया, कित्याक जेजून आपलो बायल बाप आमचो बाप करून दिला आनी ह्या पासून आमकां देवाक आमच्या रोशणाराक आमी आपुरबायेन खालदिकायेन आनी विस्वासान बापा म्हणूंक शकता. तर आमचे आमी केदी भशेन स्वर्गीय बापाक करून उलो करून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची येण्यान आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. ओय मोगाळा जेजू, आमी जावन आसाव पातकी, पातकां करीत आसाव. आमच्या पातकांचेर न्हय, मगो तुज्या पवित्र सोबीच्या बाबार्थीचे दीस घाल आनी तुजेच कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. Amen. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणा पयल्यान ती आमी सगळीं खरें सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोर्गी जेवण तयार जालां. जेजूक आमच्या काळजांत घेवचो शूभ वेळ पावलो. मानान आनी ल्हानविकायेन कोमन्यांव शेवूंक फुडें सरुया. कोमन्यांव घेवंक तुमी आसात थंयच रावची. दुसरीं धर्माचीं भाव भयणां आसात जाल्यार कोमन्यांव घेवचो न्हय म्हूण विनयता हांव. आमचे फुडारी दाखयतात ती मांडावळ सांबाळची म्हूण मागता. हे वेळार गीत गावया, मोगाळ जेजू यो तूं यो. ह्या वेळार जायतीं आमचीं बाबा भयणां आपल्या घरा रावून वो खंयच्याय दुसऱ्या जाग्यार रावून जावं आपल्या मोबायलाचेर वो टिवीचेर हें मीस पळोवन तातूंत भाग घेवंक प्रयत्न करतात. पूण आमचे भाशेन तांकां जेजू खुद काळजान घेवंक भाग मेळना देखून तांचें चिंतून आनी तांकांय आमचे बरोबर एके आत्मीक नदरेन घेवन हें सोपुल्लें मागणें आमी करता. हें मागणें तांकां एक उपाय जावन जेजू कडेन आत्मीक एकवट करूंक आनी भाशेन आत्मीक कोमुन्यांव ह्याच वेळार थंय आसा थंयच्यान तांणी घेवंक. देखून या आमच्या बाबा भयणांकूय आमच्या मनान हाडुया आनीक हें मागणें तांचे पासत करता तें तांकां फायद्याचें जावं म्हूण मागुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच तूं आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता आनी तुजें सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन. Gesù, io, Mama, poi li petto. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांसच्या वाज वाजाक मान दिवन ह्या दिसा हे आमचे दोबाची परबे दिसा संतोशान आमी घेतल्या त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूंक नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान प्रार्थता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सुरवणीचो हुस्को धरून सुवर्तमान परगटूंक दिनान आनी फुडें वचून वचनशें कर. तुज्या पुता जेजूचेर नांवी आमेन. पयली सुवातेर हांव सर्गीच्या बापाक केरीत भाशेन सगल्या काळजान दिन वाचतां, कित्याक तो नव्याच्या पयल्या दिसा तावन आत्तां गोळये घोडयेक पासून आमचे मदें रावला, फुडाराकूय आसतलो आनी आदीं आमच्या सांगाताक आसलेलो. हे देवान सगलें हांगा जाता तें चलयलें, आपल्याक जाय ते भशेन चलयलें आनी तोच जैतिवंत जालो. सगलें ताचे कशे प्रमाणे ताणें केलां म्हूण हांव ताची तुस्त करतां. दुसरे सुवातेर आमचो आर्सेबिस्प पात्रियार्क बो मानेस फिलीप नरी फेरांव हांकां आमी केरीत दिनवाशी ताच्या मार्गदर्शनाक पासत, हुस्क्या पासत आनी ताच्या मागण्या पासत. आतां ह्याच आमच्या बिस्पाच्या नांवान आनीक आमची एक हांगा समिती आसा, भाग्यवंत जुझे वाजाची भक्ती पसरावची समिती, Administrative Committee for the Promotion of Devotion to Saint Joseph Vaz, हेय समितीच्या नांवान थोडीशीं दिनवासतीचीं उतरां हांव म्हणूंक सोदतां. पयले सुवातेर भोव मानेस्त ऑल्विन बरेटो, सिंधुदुर्ग दियोसिजचो बिस्प हांकां खेरीत भाशेन हांव दिनवासतां. आमच्या बिस्पाच्या आमंत्रणाक ताणें खोशयेन वय म्हणलें. आमचे मदें तो आयलो, ही भेट आमचे पासत ताणें भेटयली. बरे भाशेन स्कुटावन देवाचें उतर आमकां पुरगोट केलें, आमचे पासत मागलें. ह्या सगल्या पासत ताचे आमी उपकारी. चड देव बरें करूं बिशप. तशेंच भोव मानेस्त आलेक्स डायस, पोर्ट ब्लेराचो आर्सेबिस्प एमेरितूस हांकां, तशें भोव मानेस्त लुमेन मोंतेरो आगरतला हे दियोसीचो बिस्प हांकां, जे आपलो वेळ काडून हांगा आमचे मदें आयले आनी ह्या सो बलिदानान तांणी वांटो घेतलो. आनी म्हाका दुबाव ना आमचे पासत मागलां, आमचे कुशालकायेन वांटो घेतला. ह्या सगल्या पासत हांव तांकां दोगांय बिस्पांक आनीक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. पाद्र जुझे रेमेड्यूस फेर्नांदीस हो आमचो विकार जेराल आनीक बरोच बोर परबेचे तयारे समिती, Committee for the Organisation of the Feast, हे समितीचो कन्व्हिनर तो. आनीक हें आसून ताणें जायतो हुस्को केला, तयारीची खबर घेतल्या, बूद दिल्या आनीक जायते हुस्क्यान तो फोन करून विचारतालो, जायते फावटी विचारतालो खंय पावलां, कितें जालां, खंय कितें जालां. हाचे सगल्या पासत फादराक हांव खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आर्से दियोसीचो procurador, diocesan financial administrator Padre Noel de Costa, जो भोव करून आमकां लागू जाता ते हांगा भोव करून सांकवाळीचे इगोर्जेच्या भाटांच्या वावरा आनी प्रश्ना विशीं जाय तो हुस्को करता आनी आपलो मोलादीक वेळ हे विशीं दिता. आनी केन्नाय आमच्या आकांताक कितेंय हांगा वायट बरें जाल्यार तो आमच्या आकांताक पावता. भोव करून कोडतीचे बाबतीन कितें कितें करूंक जाय हें सगलें रोखडोच तो आमच्या आदाराक पावता म्हूण हें जाणा जावन हांव फादराक खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. आमचो पादविगार फादर कॅनेथ टॅलिस हें पयलेंच ताचें वरोस हांगा सांकवाळच्या गांवांत येवनूच बाबडो कामाक लागलो. आनी काम कसलें, गवळीक काम तें बरें आसा पूण आनीक कठिणायेचें काम आपल्या भुजार पयल्या दिसांतान तो घेवन बसलो. 8 भाटां आसात हांगा एक आनी हे सरभोंवती 7 भाटां आसात आनी ही भाटां सांकवाळची इगोर्जेची हें जायते फावटी आमी आयकलां. आनी ही भाटां बाबा बुडीनो खरें म्हणल्यार आमच्या भाग्योन जुझे नोवेनांनी आनी परबेक आमी ती वापरता भोव करून हें आनी ती म्हणटा पार्किंगाक हो सगलो भार तो घेता. आनी हे फावटी पासून पयलेंच वर्स म्हणल्यार बरे भाशेन ताणें तें केलां. सगली परबेची तयारी करूंक आमकां भाटां जाय, सुवात जाय, हें सगलें बरे भाशेन ताणें केलां. आनी वर्शी पासून कोडतींनी धांव ताणें मारूंक सुरू केलां. आपल्या समितीच्या वांगड्यां बरोबर हांगा थंय धांवत आसा बाबडो. साबार खात्यांनी हांगा थंय जाय तो वेळ तो थंय सारता, जाय तो त्रास आनी दास्ती काडपाचो वावर हो. तशें हांव म्हणटालो आपल्या समितीच्या वांगड्यां बरोबर तो वावुरता आनी हाका लागून समितीक म्हज्यान विसरूंक जायना. फादराचो जसो हांव उगडास करता आनी ताका आर्गां दिता. ताचे 2 समिती आसात, फाब्रिका आनी कॉन्फ्रारिया, तांकांय हांव खेरीत भाशेन आमचें उपकारीपण परगट करता. सरकारी अधिकाऱ्यांक आमच्यान विसरूं नजो. ह्यो जायत्यो सवलती आमकां मेळटात जाल्यार बाबा भयणीनो ह्या वसऱ्यांत तांच्या बरेपणाक लागून, कोणूय तो सरकार जावं, कोणूय तो सरकार जावं त्या सरकाराचो त्या तेंपार त्या काळार आमी उपकार मागता आनी तांणी आमकां जाय तें बरेंपण केल्लें पासत आमी तांकां दिनवासता. आतां जीं नांवां आसात तीं हांव वाचतां सोडसोडीत. Mamlatdar Mormugao Vasco da Gama, chief officer Panjim municipal council, collector south Goa, deputy collector Mormugao Vasco da Gama, health officer Cortalim Goa, director archives and archaeology department Panjim Goa, superintendent of police south Goa Margao Goa, deputy superintendent of police Mormugao Vasco da Gama, police inspector Diogo Gracious Verna police station, ex police inspector Prashal Verna police station, police inspector Filomena Costa, police inspector Elvis Barboza, assistant engineer electricity department subdivision 2 Vasco da Gama, junior engineer electricity department subdivision 2 Vasco da Gama, deputy superintendent of police traffic Altino Goa, police inspector traffic Vasco da Gama, sarpanch village panchayat of Sankwal, deputy sarpanch village panchayat of Sankwal, panchas village panchayat of Sankwal, director of prosecution department part of Panjim, assistant engineer PWD roads section Baina Goa. आनी मागीर हांव फुडें वता राजकीय फुडाऱ्यां पासत, राजकीय फुडारी वो कारभारी पॉलिटिकल फिगर्स तांचे हांव उपकार आठयता. P S Sreedharan Pillai, governor of Goa, Parimal Rai IAS chief secretary of Goa, doctor Pramod Sawant chief minister of Goa, Chandrakant Kavlekar minister government of Goa, Manohar Azgaonkar minister government of Goa, Mauvin Godinho minister government of Goa, Govind Gaude minister government of Goa, Vishwajit Rane minister government of Goa, Nilesh Cabral minister government of Goa, Filipe Rodrigues minister government of Goa, Jennifer Monserrate minister government of Goa, Deepak Pauskar minister government of Goa, Michael Lobo minister government of Goa, Antonio Fernandes MLA Santacruz, Alina Saldanha ex MLA Cortalim. हिका हांव खेरीत भाशेन दिनवासूंक सोदता कित्याक ती आमच्या आदाराक सदांच वायट बरें आसा आनी ह्यो सगल्यो सवलती आमकां मेळ्ळ्यात त्यो तिच्याच हातांतल्यान आमकां मेळ्ळ्यात. खरें म्हणल्यार एक एक ऑफिस आमी हे भाशेन अप्रोच करूंक ना, पूण तिच्या बरेपणान तिणें त्या त्या खात्यान उलोवन गजाल करून उपकार मागून ह्यो सवलती आमकां दिल्यात. देखून हांव खेरीत भाशेन जेन्ना आतां ना ती she is an ex MLA म्हणटोच तिका हांव खेरीत भाशेन उगडास करून दिनवासूंक सोदता तिका आनी तिच्या सहभागिल्यांक. Carlos Almeida ex MLA Cortalim, Vijay Sardesai ex deputy chief minister of Goa MLA Fatorda, Aleixo Reginald Lourenco ex MLA Curtorim, Francisco Silveira MLA Sant Andre, Digambar Kamat MLA Margao, Athanase Monserrate MLA Panjim, Churchill Alemao MLA Benaulim, Francis Sardinha MP South Goa, Shripad Naik Minister of State for Tourism and Ports, Shipping and Waterways of India. कांय आमचे आदवोगाद आसात आनी हेर तांचे सहभागिली आसात जे आमचे देवसिच्या भाटां विशीं आनी हेर तोंडटे उप्रासतात तेन्ना आमच्या आदाराक पावतात आनी तांकां खेरीत भाशेन आमी दिनवासूंक सोदता. थोडे आमचे भाव भाव आसात, भयणी आसात, हांगा ज्यो प्रॉपर्टीज आसात हांगा भाटां आसात आमची आनी तांकां लिंक ना, आपलो रस्तो आमचे सेवेक ते दितात, आपल्या भाटांतल्यान आमकां वाट सोडटात. ह्या भाटांतल्यान दुसऱ्या भाटांक भितर सरूंक भोव करून पार्किंगाक लागून आळकुळी जातात तेन्ना तांचें आमी नांव काडिनासतना उपकार आठयता. म्हाका खेरीत आवडीचें हें सांगूंक दिसता तें चड म्हाका आवडीचें आदीं आनी आतांय बी बाबा म्हणिल्लो आमचो सांकवाळचो लोक म्हणजे फिरगोजकार जायते दीस फेस्त लागीं नोवेना लागीं लागीं पावतात तेन्ना ही जमीन साफ करूंक जाय आनी तुमी जाणान पोरूं फेस्त जावंक ना, पूण कोविडाक लागून आमी ते बेश्टे ऑनलायन केलें, झाडां वाडत गेलेलीं जायते तरांक एक फावटी त्रास पडले आनी पाती विवराक घेवन ती तांणी ही भाटां क्लियर केल्यांत, साफ केल्यांत आनी पार्किंगाक आनी हेर वस्तूंक तांणी सारकी नितळ ती सांबाळ्ळी. आपल्या हातांनी हो वावर केला आनी गरज पडल्यार हो वावर कोत्ता आसतना बाबा भयणीनो वावराचे सुवातेर तावन थंय स्ट्रेट पुलीस स्टेशनाचेर पासून ती गेल्यात आनी आमी तांचे बरोबर आसलेले. इतली अपुरबाय तांकां तांची आमकां दिसता. खरेंच बाबा भयणीनो आमची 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 बाबा भयणां आमकां खरेंच जीव पासून दिवपी तयार असलो संदेश आमकां मेळटा. देखून हांव तांकां सगल्यांक काळजांतान ह्या तांच्या बऱ्या बऱ्या तांच्या सहकारा खातीर दिनवासूंक सोदता. आनी हांव सांगता आसतना केन्नाच म्हज्या पाद्री बाबा बरोबरूय हें घेवन हांव तांकां शाबासकी आनी दिनवास दिता. सेवा धर्मीक म्हळ्यार आमकां जायत्या जाणांचो आदार मेळ्ळा. हांगा पाद्री येताले कुमसाराक दर दिसा, सगल्यांकूच जावंक ना कोविडाक लागून थोडे मातशे फाटीं सरलेले. मिसां भेटयल्ल्यान प्रवचन केलां, प्रिचर्स सगळे नोवेनाच्या दिसांनी. केरीत भाशेन हांव दिनवासूंक सोदतां होली फॅमिली सिस्टर्स आनी आमकां जाय तो आदार केला. तांचे बरोबर पोस्टुलंट्स, एस्पायरंट्स जी आमकां नोवेनाच्या दिसांनी जायते तरेच्या वावरान आदार करतालीं. सांक्रिस्तीचो वावर, हो आल्तार निटोवपाचो वावर, हेर कुमन्यांव दिवपाचो वावर, रिलिजियस स्टॉलान रावपाचो वावर आनी जायते तरेचो वावर तांणी आमकां आमचे पासत केला. तांकां केरीत भाशेन आमी दिनवासूंक सोदता. गायन मंडळ आसले आनी खरें म्हणल्यार बारी वावुरला. म्हाका नांव काडपाची मातशी संवय ना, पूण म्हाका दिसता थोड्या सुवातांनी हांवें नांवां काडूंक जाय म्हूण. आमचो क्लिफर्ड बाव सद्दां ताणें नोवेनाच्या दिसांनी सगल्या मिसांक कोंकणी तशें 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 इंग्लेज आनी आयज पासून फेस्ताक ताणें आपल्या गायन मंडळाक तयार केला. आनी हे वर्सा आमी मातशें दुसरे भाशेन केलें की फिरगोजांचे ल्हान ल्हान जमे ताणें हाडल्यात, ताणेंच बंदोबस्त केला तो आनी आपल्याचेर आंगार घेवन सगल्यो प्रॅक्टिसी आनी हें तें करून आमकां कांय बरें संगीत दिवन ताळे दिवन देवाक उबारूंक आमची काळजां मनां ताणें ह्या 9 दिसांनी आनी आयज 10वो दीस ताणें आमकां आदार केला. देखून हांव केरीत भाशेन क्लिफर्डाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगल्या तांच्या सांगात्यांक जांणी आमकां आदार केला तांचे पासत. वॉलंटियर्स आसात बाबा भयणीनो, वॉलंटियर्स नासतना आमच्यान कांयच एक कुस्कूट हांगा हालोवंक जायना. आनी वॉलंटियर्साचे इनचार्ज आसलेले, एसिस्टंट इनचार्जीस आसलेले, मिसांक मार्कात केलेले थोडे वॉलंटियर्स, थोड्यांक थोडी रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी दिलेल्यो आनी सगल्यांनी बाबा भयणीनो चुकयनासतना बरे भाशेन आपली जबाबदारी पाडल्या आनी तांकां आमी जण एकल्याक देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. तांचे मदलो एक मेन कोऑर्डिनेटर आनी ताचो आदारी म्हूण आसलेलो, तांणी दोगांयनी जाय तो भार घेतला. केरीत भाशेन तांकां आमी नांव काडिनासतना दिनवासता. आनी तांचे मदें म्हाका चड अपुरबाय दिसता तांची आनी हें काम चड आवगडायेचें आनी मेहनतीचें. सकाळीं फुडें उठून पार्किंगाक आपल्या कामाक लागताले. थंय हायवे ते भितर सरता थंय सारके आजीर जावन सकाळीं फुडें आपलें सगली तयारी करून पार्किंगाक थंय डिरेक्शन दिवंक, मांडावळ करूंक आनी हें तें करूंक दिसा दिसाक हे भाशेन मार्कात करूंक कोण खंय आसतले, the placement of parking areas, हें सगळें तांणी बरे भाशेन केलां. आनी हें आवगडायची वस्त म्हूण हांव तांकां चडूच शाबासकी दिता. हांव तांकां केरीत भाशेन दिनवासता. रायतूरचे सिमिनारीचो एक सिमिनारिस्त हांवें मागलेलो सिमिनारीच्या रेतोराशी, ताणें म्हाका उदारपणान दिलो. खरें म्हणल्यार आक्षेचे इगोर्जेन तो आपले आपली आपली रिजन्सी कोत्तालो, तो हांगा आसतलो घडये. आनी बो करून हांवें ताका थंय हांव थंय नासतो म्हणटोच थंय ना म्हणटोच ताका हांवें थंय हाडलेलो आनी बरे भाशेन ताचो आदार सहकार म्हाका मेळ्ळा. सिमिनारीच्या रेतोराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आक्षेच्या पादवीकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी आमचे डीन्स आयल्यात, चडशे येवंक नात पूण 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 आयल्यात, जायते जाण आयल्यात आनी रोमारी घेवन आयल्यात. तांकां हांव खेरीत भाशेन दिनवासूंक सोदता. तेच भाशेन आमचो कालेंदार आनी हेर तुमी 2 आचीस पळयतात, व्हडले आचीस पळयतात, हो तांचो वावर आनी हेर जायतो वावर ते करतात ओगेपणान. आनीक हांव तांचें नांव पासून काडिनासतना तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. खरें म्हणल्यार तो एक पाय आनी ताचो पूत दोगूय तसलेच मनाचे आर्टिस्टीक मायंड, दोगूय एकठांय जावन कांय बरो वावर आमकां आर्ट वर्क दितात बो करून आमच्या कालेंडरा विशीं आनी हे 2 आर्चीज आनी हेर हेर जायतो वावर जावं पोस्टर तुमकां धाडलेलो तो नोवेनाचो सगलो डिस्क्रिप्टीव पोस्टर तोय बी तांच्याच हाताचो वावर. तांकां हांव कितें भाशेन देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. आयज सेवा धर्मीक मांडावळ चलोवंक सांबाळूंक आमचे मदें फादर फादर आगुस्तीन आल्फोन्स आसलेलो. केरीत भाशेन ताका हांव आयज देव बरें करूं म्हणटा. हो जो बॅकड्रॉप तुमी पळयतात तो आनी मागीर थंय बावटे पळयतात ते, बॅनर्स पळयतात ते आनी हेर बारीक बारीक वावर जायतो ताणें केला. Saint Joseph Vaz enterprises, sorry blessed Joseph Vaz enterprises and new age printers हांकां आमी केरीत भाशेन दिनवासूंक सोदता. आमचे आमचे एक ऑफिस एसिस्टंट, हें म्हाका सांग मातशें दूख भोगता, आमचे एक ऑफिस एसिस्टंट लेविना डायस म्हूण ह्या जेनराचे 4 तारखेर बाबलें अंतरलें आनी आमकां चड दूख जाली. आमकां सांकवाळकारांक सगळ्यांक दूख जाली, कित्याक बरें मनीस तें आसलेलें. आमच्या ऑफिसान विस्वाशीपणान तें काम करतालें. 4 तारखेर तें मेलें आनी 7 तारखेर तिचो इंतेर जालो. तुमचे लागीं हांव मागतलो आसलो तिच्या आत्म्या पासत आमी मागुया आनी तिच्या गोरच्यांकूय जाय जायतें खरेंच दूख जालां तांकांय बी फावो ती गोठाय मागची म्हूण हांव तुमचे लागीं मागतां. जें खरेंच म्हणल्यार जायते उपकार पडटाले बकरून ह्या नोवेनाच्या दिसांनी सगळी लिटर्जी आनी हें आनी तें बारीकसाणीन सगळें करून म्हाका तयार दवरतालें. पूण तरी आसतना ताणेंच म्हाका दिसता मागलां देवा कडेन हें सगळें बरे भाशेन जावंक आनी आयज फेस्ताक देवाचे कृपेन आमी तोडीक पावलेंत. म्हणटच ताका आत्म्याची सवसकाय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बळ तिचें उणेपण सोसूंक. आनी दुसऱ्यो वस्तू आसात आमच्या हांगा सगलो बंदोबस्त आसा बाबा भयणीनो. हांगा माटोव जावं मागीर आमचे genset, sound, LED wall screens हांगा सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. हांव केरीत भाशेन दिन वासूंक सोदतां फादर फेलिक्स लोबो, हेंय म्हाका नांव काडून जें दिसता, नांव कडेन दिसता म्हजें सांडूंक जायना. बाबडो 10 दीस आयज 10 दीस आमकां कितेंय खावंक दिवंक आपल्या आपल्या भाव भयणां बरोबर ताणें आमकां जाय तो वेळ दिला, जाय तो तोकोस केला. सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन हें आमचे पासत ताणें चलयलां. कितेंच फायद्याच्या मनान न्हय पूण सेवेच्या मनान हें ताणें केलां. ताका खेरीत भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. ताच्या त्यागाच्या ह्या वावरा पासत ताच्या वावराचेर बेसांव पडचें म्हूण मागता. प्रिंट एन्ड इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जावं पेपरान जायते पेपरांचेर आमची कार्यावळ आमी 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 परगट करताले. आमचें दिवसीचें बुलेटीन रेनोवासांव आमकां जाय तें बऱ्याक पडलां. ताच्या एडिटराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वावर्ड्यांचो इश्ट तांकांय आमी उपकारी. आनी मागीर आमचो diocesan centre for social communications media हाणें बी आमकां जाय तो आदार कितलेच पावटी आमचे आमचें जावं लिटर्जी जावं आमचो प्रोग्रेम आनी हें तें जाय तें ताचो एके भाशेन पसरावंक ताणें जायतो आमकां आदार केला आनी एके भाशेन आमकां जायतो जायत्या जाणांचो आदार मेळ्ळा. टी व्ही चॅनल्स खेरीत भाशेन आमचे CCR टीव्हीचो कॅथलीक चॅनल आनी आतां इमिसां पासून बाबा भयणीनो इमिसां आतां लायव्ह आमकां पळोवंक मेळटा 3 जाग्यांनी तरी. AE media म्हूण थंय आसा, CCR TV हांगाच आसा, डायोसिजन वेबसायट हांगा आसा. ही मागीरूय आमकां एज रेकॉर्डेड मागीर आमकां पळोवंक मेळटली. ऑल्टो बॉयज आसात आमचे 2 जाण, तांकां हांव खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. तांकां खेरीत भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तांचे सेवे पासत. आनी निमणे सुवातेर आमचो कार्यक्रम जो ऑलमोस्ट काबार जाला आतां 12 वरांचेर आमचें सांतवारीन मीस जाता जातलें आतां आनी थोड्या वेळान मीस जातलें. खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो हें 12 वरांचें मीस परंपरीक मीस तुमी जाणात तें ओरातोरीच्या कुडान जातालें, पूण आमी तें बंद केल्लें वर्शीं पासून. वर्शीं शुक्राराचें थंय मीस जातालें तें आमी बंद करून सांतवारीन आमी करतालेत. म्हणटच तीच तीच पद्दत लावन आमी थंय आमकां करूंक मेळना म्हणटच ओरातोरीच्या कुडान आमकां करूंक मेळना म्हणटच थंय चड गर्दी जाता तुमी जाणात आनी आमकां हें बरें न्हय जिवाक आमच्या भलायकेक. देखून आमी तें आयज बिस्पानूय आमकां परवानगी दिली, बिस्पानूय हेजें मन जालें आनी आमी आतां तें 12 थंय करतले आमचे सांतवारींत, सांतवारींत करतले. आनी कितें सगळे कायदे पाळून 50 जाण आमच्या कायद्या प्रमाणे आतां आसा ते भशेन. आनी तेंय जाल्यार आमी कोणाक केलां, कोण हांगा पावोंक जायना तांकां, जावं पिडेक लागून ओ जावं जाणटे पिरायेक लागून. So this mass is purely for senior citizen म्हूण ना, पूण पूण व्हडांक व्हडलीं आसात तांकां, तांचे लागीं हांगा येवंक जायनात, पूण तांचे पासत हें आतां मीस आमी आमी आडायलां. बाबा भयणीनो, सगल्यांक हांव आनीक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. कोणाकूच विसरला जाल्यार माफी मागता. आनी तुमकां घडये मातशेलो सुमार मेळ्ळा आसतलो म्हजो, चड हांवें नांवां काडूंक प्रयत्न करूंक ना, म्हाका बरें दिसोय ना तें, पूण कोणाचें काडलां मातशें गरजेक म्हाका दिसलें म्हूण हांवें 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 काडलें, पूण कोणाचेंच नांव काडूंक ना म्हूण कोणाचेंच मोल उणें जायना, कोणाची सेवा दिल्या ती उणी मोलाची जायना. सगळीं तुमी आमकां म्हत्वाची आनी सगळीं आमी तुमी आमच्या मोगाची आनी सगळी तुमची सेवा चड चड मोलाची. आनीक फावटी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी तुमचेर आशिर्वाद पडूं. म्हज्या बाबा भयणीनो, पाद मानुएल डायसान आमच्या सांतवारीच्या रयतोरान आतांचूत घाल्लेलीं भावणां म्हजीं करून हांव सगल्यांक आर्गां आटयतां, पूण खेरीत भाशेन ताका हांव काळजांतान दिन वासूंक सोदतां. पाद मानुएलान ही सगली नोवेनांची आनी परबेची कार्यावळ आदीं फुडेंच जायतो तोकोस घेवन आनी एकमतीन मानून हाडली आनी सगल्या आपल्या सहकाऱ्यांचो आदार घेवन आनी खेरीत भाशेन सांकवालचे फिरगोजेच्या पादविगाराच्या फादर कॅनेट टेलिस आनी पातकुराच्या फादर पीटर ब्रिटो हांच्या मोलादीक सहकारान ताणें बेस बरे भाशेन आनी थोंडायेन चलयली. जायत्या तरेच्या आव्हानांक तांकां फुडो करचो पडलो. कोवीड महामारीक लागून निमाण्या वेळार जायतो आदोल बदल करचो पडलो, पूण पाद मानुएलान ह्या सांतवारीच्या रयतोरान ह्या गांवच्या पादविगाराक, पातकुराक, आपल्या सांतवारीच्या समितींक, तेच भाशेन ताणें आमकां सांगलां तशें तशें फिरगोजेच्या समितींक, फाब्रिका कॉन्फ्रारिया घेवन सगल्या आपल्या सहकाऱ्यां आनी उर्बेवंत व्हॉलंटियरां सांगाती घेवन ह्या अवघड आनी आव्हानीक परिस्थितीक शांततायेन आनी थिरायेन फुडो केलो. देखून हांव तांकां सगल्यांक दिन वाचतां. त्या भायर साबार सरकारी खात्यांचो आनी अधिकाऱ्यांचोय बी ताका आदार आनी सहकार मेळ्ळो. तांकां सगल्यांक आमचो काळजांतसून आमी दिनवास अर्पिता. सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक, आमच्या तेगांय बीस भावांक, यादनिकांक, मोटवाश्यांक, हांगा आसलेल्या आमच्या लौकीक भावां भयणींक आनी लोक संपर्क साधना उदेशी हे परबेचे समोरमणेन वांटो घेतल्या सगल्या आमच्या भावां भयणींक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेली भाग्योन जुझेवाजाची परब हांव आंवडेतां. म्हज्या मोगाच्या भयणां भावानू, दोनूच म्हजी उतरां. पयले सुवातेर हांव केल्ले भाशेन दिनवासूंक सोदतां, आर्गां दिवंक सोदता तुमच्या आर्बिशपाक फिलीप नेरीक, की तेणें म्हाका आमंत्रण दिलें हें मीस भेटोवच्याक मुखेल यादनीक कसो. आनी खरेंच म्हाका व्हड खुशालकाय भोगली आयच्या दिसा हें मीस भेटोवच्याक म्हाज्या गोंयच्या भाग्यवंताचें मीस भेटोवच्याक. म्हाजी परबी तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची, जावं हें फेस्त केल्ले भाशेन बरेपण येवंक तुमच्या आत्म्यांक, अदीक करून कुडीच्या गरजांक पावत, पण आत्म्यांच्या गरजांक अदीक भलायकी आनी बरेपण तुमकां मेळूंक. हांव केल्ले भाशेन आंवडेता एकूच की एक दीस तरी आमच्या जिवितान आमी जेजूक अनुभवूंक आनी पळयात जेजूक अनुभवल्या उपरांत कशें आमचें जिवीत बदलता, आमी तेच उरोना. सोल पॉल जालो, सोल जो त्रास दितालो तो पॉल जावन तेणें जेजूक फुडें केलो. हेंच हांव आंवडेता आनी केदी भशेन देवाची बेसांव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर पडो म्हूण म्हजी खाशा आशा. आनी आतां निमण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पद तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या फेस्ता दिसा केल्ले भाशेन तेजो आशिर्वाद मागुया आनी ह्याच भाशेन आमची तकली बागोवन आमी तेज्या आशिर्वादाक रावया. सोर बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवंक आनी आपले सवसकायेन तुमचें जिवीत भरूंक. सोर आकांतांतली तो तुमकां वाटोवंक आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान थीर करूंक. आमेन. बाबार्थान बरवंशान आनी मोगान तो तुमकां भरूंक आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी फळादीक करूंक. सासणाच्या सुखाक तुमकां तो पावूंक. आनी सदपविदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर आनी तुमच्या ह्या गोंयच्या शाराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसुयात. क्रिस्ताच्या नांवान, क्रिस्ताच्या कुशालकायेन आनी ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हे परबेच्या मिसांत भक्तीन आनी भावार्थान आमी वांटो घेतला. देवाची साबार देणी आनी बेसांवां आमकां फावो जाल्यांत. आमच्या आस्काराच्या पावलांनी चलून आमी जेजूक सदांच आमचे मदें दवरूंक, वावरूंक ताचेच मजतीन मागून ताच्या मनाक गीत गावया. जुसेफ आसा आमच्या भावा. आमच्या बाबा विनोद्या तुजी मोसोत पावोन साक्षी दिवन जेजू बाबात पोरसो पुर्बेर बोल आमकां आमकां जागोन. सुसेवासा आमच्या बाबा तुजे पासोन आर्गा मोयमा Bapa Jesu, ovidad mea, arga moima, sasna, sasna. Susevasa amcha bava, tuce paso, arga moima. Bapa Jesu, ovidad mea, arga moima, sasna.